बिरेस्तारा सरमणे साळगांवच्या श्री शर्वाणी वेता देवस्थानाचो वार्षिक जात्रोत्सव जालो. दर वर्सा ही जात्रा 25 जानेराक जाता. गांवचे भावीक मोठे उमेदीन ह्या जात्रोत्सवाक वांटो घेता. RDX Goa bureau report. देवस्थानाच्या जात्रेक, वर्सुकी जात्रेक तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत आसा. ह्या जात्रेक सुमारे 70 वर्सां सुमार जाल्लीं आसा. 1566 जेन्ना बार्देस, तिसवाडी आनी साश्टीचें क्रिस्तीकरण जाल्लें तेन्ना हांगासरले देव बेताळ आनी शर्वाणी आजगांव आनी ओरोस म्हणटा पळय त्या गांवान व्हेल्ली. थंय 150 सुमार वर्सां उरल्या उपरांत थंयसरलें देवस्थान परत धारगळे आयलें आनी धारगळेसून मागीर 1771 हें देवस्थान अडवलपाल येयलें. हांगासर आमचे भिकाजी आसा. भिकाजीचो बापूय आसलो नवसो म्हणून, ताका एक साक्षात्कार जावंक लागलो की देवी हांगासर परत येवंक सोदता म्हणून. आनी तेणी एक ही पयली वारूळ पयलें जें सदांच वाडत आसा वाडत आसा. तेणी ल्हानशी थंयसर खोंप घातली आनी सदां तो भजन करपाक लागलो. भाडकान्नीन पयली एका विरोध केलो, पूण भाडकान्नीकूय तो बाधिकार जावंक लागलो की हांगासर देवूळ जावनी म्हणून. आनी हळू हळू देवूळ 70 वर्सां आदी हांगासर देवूळ जालें आनी ही वर्सुकी जात्रा वचून चालू आसा. 70 वर्सां जाली. खूब जागृत अशें देवस्थान हें आमची ग्रामदेवता साळगांवची. आयज साळगांव वाड्यार शर्वाणी देवीची जात्रोत्सव आसा आनी ह्या जात्रोत्सवाच्या निमतान सगळ्यांक साळगांववासियांक तेची परबी दिता ह्या जात्रोत्सवाच्यो. हांव जय साळगांवकर आनीक शर्वाणी आमचो कुलदेव हांगासर आतांच पण पयलींच्यान ह्या देवीच्या पांय करता. आनी म्हाका दिसता आयज ज्या कित्याक स्थानाचेर जें कितें एचीव केलां, म्हाका दिसता देवीक लागून केलां. देवीचो हांव भजक सर मानता देवीक. आमचें तशें हांगासर आसा तशेंच देवस्थान आमचें अडवळपाल बिचोली अस्नोडा ह्या गांवांत शर्वाणी देवीचें हें अधिश्ठान. हांगासरल्यान खंयसर कितें उत्सव करता जाल्यार पयलीं हांगासर नारळ करता. हांगासर खूब आमची श्रद्धा आसा ह्या देवाचेर आनी देवीचो आमचेर आशिर्वाद आसा. हांव देवी कडेन मागून की सगळ्यांक साळगांववासियांक सगळ्यांचेर तेजी कृपा दृश्टी रावनी आनी सगळ्यांचे बरें करून मनांत कितें चिंतता तें सगळें तांचें मनोकामना पूर्ण जावं.